बजेट एकदम बरें जालो हांव पयले आमचे मुख्यमंत्र्याचे आभार मानपाक सोदता की तेंच्यांनी जो डिसिजन घेतलेले आसा म्हणजे आमचे जे दोन मोठे सण दामोदर देवाचो गुलालोत्सव आनी शिरगांवची जात्रा हे दोनूय जे आमचे गोंयचे सण म्हणून जे घोशीत केल्ले आहा त्या बद्दल हांव मना काळजानसून दोतोर प्रमोद सावंत हांचे आभार मानता। तशेंच जे बजेट जाल्लें आसा हे बजेटांत जास्तीत जास्त आमकां जी भर दिल्ली आसा मया खातीर इंटरलँड टुरिजम डेवलप जावपाक जाय ह्या खातीर जी भर दिल्ली आहा तेका लागून हांव मान्य मुख्यमंत्र्याचे आभार मानता। आमच्या मया मतदारसंघान जी विकास कामां चालू आसा त्या विकास कामाक लागून जे पयशे दिल्ले आसा ते म्हणजे मुख्यतः रोरो फेरी जावपाक लागून 4.5 लागून पयशे दिल्ले आसा। तशेंच आमकां एक बरो आरती स्पॉट जावचो सागरमाला प्रकल्प जसो आसा तशेंच त्या दारव्या ह्या गांवाचेर एक बरो प्रकल्प जावचो 10 कोटी आमच्या इंटरलँड टुरिजम ह्या माध्यमांसून डेवलप करपाक जाता। तशें आनीक जे अनेक प्रकल्प जे आसतले त्या प्रकल्पाक जे पयशे दिल्ले आहा त्या बद्दल हांव मान्य मुख्यमंत्र्याचे आभार मानता।